आणि दुसरे म्हणजे तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितांचे आभार. आम्ही लहान असतानापासून हांगा साथ घालून बसताले नाटकां बघपाक. भुरगेपणापासून आम्ही हांगासर पळयलेला. पण हो जो डेव्हलपमेंट असते ते जात गेला आणि ह्या डेव्हलपमेंटाची बरीच हलर लावपाचें काम हे आमच्या साहेबांनी केलेलें आहे आपल्या वतीन. जबाबदार आम्ही सगळ्यांच्या वतीन साहेबाचे आभार मानता आणि असून ह्या देवळाचो फुडल्यान बऱ्यान बरो प्रोग्रेस जावचो हे हांव साहेबा कडेन मागता. लक्ष्मीनारायण आमचे लक्ष्मीनारायण देवस्थान हे एक जागृत देवस्थान आणि हे आमचे सड्याचेर म्हाका दिसता सगळ्यांत फर्स्ट देवस्थान आणि ओल्डस्ट देवस्थान. हेज्या देवा बाबतींत सगळ्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांची खूप भावना आसा आणि ह्या देवस्थानाक फक्त आमचे मुरगांवचे लोक न्हू, आख्ख्या मुरगांव तालुक्याचे आख्खे गोंयचे लोक हांगा दर्शनाक लागून येतात आणि म्हाका दिसता ह्या देवाच्या फाटल्यान खूप हिस्ट्री आसा जी आमी पळयला आणि हांगा सगळ्यांची भावना जी आसा आमची लोकांची मुरगांवची ही खूप लागसून आसा. आयज खंय तरी म्हाका एक समाधान मेळटा कित्याक जेन्ना हांव आमदार जाल्या उपरांत जेन्ना हांव देवस्थानाच्या कमिटीक मेळ्ळो तेन्ना तेंचे थोडेशे विशय आसलेले हे देवस्थानाच्या बाबतींत. सो तेज्या लागून जे स्थानाचेर आयज आमी उबे आसा तुमी पळयता हांगा कितलेशे प्रोग्राम जाता, लोकांक अशे उबे रावता. आतां सुद्दां आमी वतान उबे आसा. सो हेज्या लागून एक तांकां एक शेड जाय आसली एक घालून दिवपाक लागून प्लस हांगा पेवर्स घालपाचे. सो हे सगळे कंप्लीट काम जे आसा आमी अंडर गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या अंडर घेतलेलें आसा आणि गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या अंडर हे काम सगळे जावपाचें आसा आणि त्याच प्रमाणे आमचे फूल देवस्थानाचे जे मंदिर आसा हेचे फूल पेंटिंगूय करपाक लायलेलें आसा आमी. कन्स्ट्रक्शन ऑफ शेड मागीर एंट्रन्स आर्क जे भितर सरता थंयसर एक एंट्रन्साचेर एक आर्क करपाक लायलेलें आसा आणि फूल देवस्थान जे आसा ते इल्युमिनेशन करपाक म्हणजे फूल लायटनींग घालून एक बरो ताका लूक दिवपाक लागून प्लस आमचे जे काम पेंडींग आसा स्टेजीचे बीन जे इनकम्प्लीट असलेले ते सगळे हातीन घेवपाचे. हेच्या भितर एस्टिमेटाच्या भितर सगळो घेतलेलो आसा. तेज्या लागून हांव गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो जो चेअरमॅन आसा केदार नायक ताका धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेणें प्रपोजल आमचो बेगीनच्या बेगीन हो क्लियर केलेलो आसा. त्याच प्रमाणे जो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा खंय रे तो आमचो GAG डिझायनर म्हणून तो कन्सल्टंट आसा आणि कॉन्ट्रॅक्टर आमचो सुरेश कन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रॅक्टर खंय रे सुरेश आसा आमचो. हो भुरगो आतां चिखले रावता दाबोली रावता बट तेणें आपली भुरगेपणान आनी आपली अर्दी लायफ ही सड्याचेरूच तेणें रावतालो तावन सड्या वरसूनच तो वयर सरलेलो आसा. सो हो कॉन्ट्रॅक्ट तेकाच मेळ्ळो आसा आमच्या सुरेश कन्स्ट्रक्शनाक आणि हो तो आमच्या बरोबर आसा. आणि आमचो त्याच प्रमाणे गोवा टुरिझमाचो आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आमच्या बरोबर आसा. सो हांव खरेंच तेंच्या गोवा स्टेट कॉर्पोरेशन चेअरमॅन आनी तेंची आख्खी टीम तांकां धन्यवाद म्हणटा. आणि एक खूप लॉंग पेंडींग विशय आसलेलो आमचो देवस्थानाचो. म्हाका दिसता हो विशय बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट करपाचो आमी प्रयत्न करता. आमचो वर्धापन दीन येता आमचो जानेवारीन आसा वर्धापन. सो आमी ट्राय करतले. हांवें कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगलेलें आसा बेगीन वर्धापन येवच्या पयलीं कित्याक हांगा वर्धापनाक आमी पळयता महाप्रसाद लोकांक आमकां पेंडल घालून रावचो पडटा. सो तेन्ना हे न्यू लूक त्या देवस्थानाक मेळटले अशें हांव म्हाज्या कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगलें हेच्या पयलीं कंप्लीट जावची म्हणून. आणि बाकीचे जे पेंडींग वर्क्स बाकीचे कितें आसा म्हाका दिसता तेजे भितर म्हाका दिसता आख्खे देवस्थानाचे आमचे कंप्लीट जाता. पेंटींग लायटींग सगळें केलें वता. सो तेजे लागून एक आयज समाधान मेळटा कितें हो इश्यू आसा तो आमी आयज स्टार्ट केलो आसा. विदीन नेक्स्ट 2 म्हयने भितर म्हाका दिसता आमचो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो कंप्लीट करून दितलो. बट खंयच्या गणपती बायना ना अंडर आयज जे देवळाचे रिनोव्हेशनाचे काम घेतला तेज्या खातीर हांव गोवा टुरिझमाक प्लस
चेअरमॅनाक केदार नायकाक आनी फूल टिमीक हांव तांकां थँक्यू म्हणपाक सोदता की इतले फॉलोअप करून सरान फॉलोअप केलें आनी हें काम बेगीच्या बेगीन जालें म्हणून आनी इतलेच कंप्लिटूय बेगीच्या बेगीन जाल्या पुरो कित्याक की लक्ष्मीनारायण सडा जेन्ना नांव येता तेजें लक्ष्मीनारायण देवळाचें पयलीं नांव येता जें आमी आस्था खूब दवरलेली आसा खुबश्या प्रोग्रामाक हांव हांगा येता आनी आमकां ते धाकटेशा हॉलान रावचें पडटा आनी व्हडले प्रोग्राम जातकीर आमकां मागीर आंबेडकरान दुसऱ्या हॉलान शिफ्ट जावचें पडटा भाऊन सांगला त्या प्रमाणे हांगा लग्ना बीन सड्याकारांक खातीर कन्सेशन हा भाऊ सो मुद्दाम सांगता कित्याक की आमची खुबशी हांगा गरीब लोक आसता तेंच्या खातीरूय खंय ना खंय एक प्रोविजन दवरपाचें जे हॉल आसा तांकां मातशें डिस्कावंट दिवन बीन आनी सराक मुद्दाम थँक्यू म्हणूंक सोदता कित्याक की खुबशें काम तेंच्या हातीन घेतलेलें आसा बेगीच्या बेगीन तेंचे कडसून इतले बळ दिवपाचें की बरेंच काम आनी फुडें करपाचें सगळ्यात पयलीं हांव भाई थँक्यू म्हणटा देवालयाच्या वतीन आमी आमचे माननीय MLA श्री संकल्प आमोणकर तशेंच गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आनी तेंचे सगळे सहकारी तशें येयल्ले आसा आनी आमचो सुरेश वेळगेकर कॉन्ट्रॅक्टर हेंचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा आनी आमी हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय आमी जेन्ना संकल्प भाई जेन्ना फर्स्ट टायम MLA जाल्लो तेन्ना आमी ताका जस्ट म्हटलेलें अशें आमचो एक प्रोजेक्ट आसा आनी आमी इवन फॉलोअप सुद्दां करून आसलें ताका पण तेणी ते मनार घेवन तो प्रोजेक्ट केलो आनी आमकां आपयलो आनी म्हणलें तुमचो असो प्रोजेक्ट हांवें केल्लो आसा तेन्ना आमी इतले सॅटिस्फाय जाले आनी इतले खूश जाले की हो आमचो लॉंग पेंडींग हें आसलो आनी हो जो मंडप आसा पळय तो जस्ट आमच्या पालखेकच यूज जातलो असो ना पयलीं आमचे हांगासर लग्नां जातलीं म्हणल्यार आमी जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना ह्या देवळाच्या आमच्या मनशाची ती लग्नां जातलीं आनी आतां आमी अशें विजन करता की परतून तो जो आमचो ट्रेंड आसलो हांगासर लग्नां बी जावपाची आतां तुमी पळयता आसतले की एक हॉलाचे 1.5 लाख 2 लाख रुपया रेंट आसता हांगासर आमी जर खुर्चे घालीत जाल्यार ऑलरेडी 1000 खुर्चे बसता हांगासर आमी जेन्ना जेवण घालता महाप्रसाद घालता पळय तेन्ना 1000 खुर्चे हांगासर बसता तशें लोकांनी हे मंडपाचो फायदो घेवपाचो तसोच आनीक एक बारीकशें आमी तांकां कितें सांगलेलें आसा लास्ट 2 दिसां खातीर आनी 2 दिसां फाटीं आनी तोय आमचो प्रोजेक्ट जातलो अशें आमकां 100% हें आसा खबर आसा जातलोच म्हणून संकल्प बाबाक एकदां सांगलें की ना तो तेच्या मनान दवरता आनी तो उलयना आपूण हें करतलो तें करतलो आनी तेणी ऑलमोस्ट हें आमचें आतां चवथें काम आमचें ऑलरेडी जाल्लें आनी हेच्या फुडें म्हाका दिसना की कामां आसलीं खाली मेंटेनन्सचें काम आसलें तेच आमी मेंटेन करचें पडटलें परत एकदां हांव आमचे MLAचे धन्यवाद म्हणटा तशेंच आमचे गोवा टुरिजम आनी सगळे आमचे जे सड्या वयले जे रहिवासी आसा तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा आनी आमचे जो प्रोग्राम आसा पालखी उत्सव तो आमचो 20 तारखेक आसा 20, 21, 22 सगळ्यांनी येवपाचें आनी तेचो लाभ घेवपाचो